जेन्ना रॉ मटेरियल वाडलें आसल्या कारणान ती पेंट आमकां देंवोवपाक मेळना. आनी आतांच जरी कॅटल फीड मात फायद्यान येयलो आसा आनी जवळ जवळ 5 लाख सुमार आतां आमकां नेट प्रोफीट जाता. बाबा ती बाबा FDA येवन, फूड एन्ड ड्रग्स येवन, जे आमची ती म्हयन्याच्या म्हयन्या किंवा 15 दिसांनी एकदा, 3 महिन्या एकदा तपासणी करता सगळ्याची, त्या प्रमाणे फाटी येवन तांच्यांनी आमची तपासणी केली आनी पावडरीचे सॅम्पल येल्ले तपासणी करपाक. आनी त्या संदर्भात हांवें सगळे हे केल्ले प्रेसाक सांगलेले इट इज अ रुटीन विजीट. पूण ह्या दत्तप्रसाद सावड्डेकरान सरळ आरोप केल्लो की दिशाभूल MDO दिशाभूल करता. चेअरमॅन सांगतलो तुमकां आमचे जे पावडरीचे सॅम्पल येल्ले फूड्स अँड ड्रग्सान त्याचो रिपोर्ट किती आयलो. सॅम्पल व्हयल्ले आनी तेच तो पावडर बर म्हणून आमकां रिपोर्ट येयला आसा. पूण हेजेर पयली अफवा आयिल्ली तो की पावडर आसा तो बेस्ट क्वॉलिटी न्हू, बेस्ट पावडर हाडून दवरला. पूण जेन्ना हो रिपोर्ट येयलो पळय आमकां हो रिपोर्ट येयलो आसा आनी तो रिपोर्ट आमकां येयला बर पावडर आनी क्वॉलिटी पावडर म्हणून. FDA इन्क्वायरी कमिटी आसा ती कमिटी ना आनी ती जनरल बॉडीन तेन्ना डिसायड केल्लें की कमिटी काडपाक हें केलें, प्रपोजल येयल्लें तेन्ना आमगे रॅजिस्टरान सांगलें आनी ही कमिटी आसा ती इल्लिगल आसा आनी अशी कमिटी काडपाक मेळना.